हे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हो शुभ वेळ जेजू सांगत आसताना आमचे काळीज आणि मन जेजूक उक्ते करूया. बावाटान आणि विश्वासान ह्या मागण्यांत वाटो घेऊक आम्ही तयार जाऊया. मागण्याचो विषय असो आसा, तोरी तोणाटपण काळे केसांची पिराय पोलकी बोडाय. तोणाटपण काळे केसांची पिराय पोलकी बोडाय. सोर्गींच्या बापान आमकां मोगान रोसल्यान आनी बापाची भुरगीं तोच आमचो रोजनार हे सदांच आमच्या मनान आसूं दी. आमी क्रिस्ताचे पाटलादार ह्या संवसारान आमी जिवीत साधताना आमचें जिवीत पवित्र आनी स्वता सारकें जिवूंक आनी कोरी कुशालकाय सोदून काडूंक हे वेळार जेजू लागीं आदार मागुया. जेजू आमचें मोदें आसा, तो आमच्या संगता आसा, ताचेर आमी नदर घालुया. ताचे आसने आमी भोगताना ओगेपणान सोगले भोगतेन आनी भावाटान जेजूक आमचे समर्पण करुया. आनी सोगल्या आमच्या काळजान तावन जेजूक नमस्कार करुया. जेजूचे आसने आमी हे वेळार भोगताना ताची कृपा मागून गीत गावुया. मोगाल जेजू यो तू यो, D31 page 64. मोखळ जेजू यो तू यो, बाबा बोईग बेटो गियो, कालसान आमच्या राऊं गियो. यो जीवित आमचे बोलूं गियो, गोटाय तुझी दितो दे, बुस्पन आमकार तुझे, संतोष तुझो आमका दे, फावो तितली बोलाय के, गोटाय तुझी दितो दे, बुस्पन आमकार तुझे, संतोष तुझो आमका दे, फावो तितली बोलाय की, मोखळ जेजू यो तू यो, बाबा बोईनीक भेटूंक यो, कालसान आमच्या राऊंक यो, यो जीवीत आमचे बोलूंक यो, मोखळ
मनन तिराय बावर्तन कोश गटाय विश्वासन काळज पेटोया जवन देवा फेल्याच्या मोगन मनन तिराय बावर्तन कोश गटाय विश्वासन काळज पेटोया जवन देवा फेल्याच्या मोगन मोगाळची सुयो तुयो बावा मोयनी गेटोग्यो कासान आमच्या राहुग्यो यो जीवित आमचे बोलुग्यो सोग्ल्या काम कालती गो तुझे सारकी निर्मळ गो सोग्ल्या गोडे मोगाळ गो तू सो जेसुरूपकार गो सोग्ल्या काम कालते गो तुझे सारकी निर्मळ गो सोगल्या कोडे मोगाळ गो तू सो जेसुरूपकार गो मोगाळ जेसुयो तुयो बावा भोयनी गेटोग्यो काळसान आमच्या राहुग्यो यो जीवित आमचे बोलुग्यो जोलमान तान पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाल्या पूण जितली आमची पिराय वाडटा तशींच आमी ल्हान व्हड पातकां आमी आदारता आनी हे पोरी देवाचेर आड आमी वेता तर हे वेळार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं बोगसणें मागुया जायती पावटी जावं आमी बोरें करूंक जातालें वो आमी बोरी देव दिवंक जाताली तूंय आमी वायट केलां बोगोस आमकां सायबा जायती पावटी आमी आलसाय करून पवीत सोबेन दिल्ली जण एकल्याची जबाबदारी जे बोरे भाशेन पाळूंक जाय आसली ती आमी पाळूंक विसोर घातला बोगोस आमकां सायबा आमचे तोणाट पिरायेर जावन मातार पिराय पावूंक आयल्या तोरी पूण आमी आमच्याच वाद्याची आसा आमच्यो चुकी मानून घेवंक खूब अवघड लागता पूण आपूण कोत्ता तें सारकें दुसऱ्यांक वायट उतरांनी पाचातात अशें करूंक आमी चुकल्यांव
सोमिया काकलूट कोर या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन आनी देवाचे बोगसोणें मागूं आमी गीत गावुया सोगले तुझे ओकमान I-28 पेज 133 सोगले तुझे ओकमान मोगाचो देव बोक्षिता सोगल्या तुझ्या बायडाक गुणाचे ओकोत दिता सोगले तुझे ओकमान मोगाचो देव बोक्षिता सोगल्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओकोत दिता ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय जीवी तुझे कोरे देण्यानी बोरीत बेता जीव नव बळ नवे तोरणी पिराय परतोत जीवीत तुझे कोरे देण्यानी बोरीत बेता जीव नव बळ नवे तोरणी पिराय परतोत ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय उदेंतिओस्तोमते चितुली पोयसो पोट्टा तितुली पोयसो आमची पातका काडून उडोयता उदेंतिओस्तोमते चितुली पोयसो पोट्टा तितुली पोयसो आमची पातका काडून उडोयता ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय ओत्म्या मोच्या कळसांतान देवाचे उपकाराटूय सोर्गीच्या बापान आमकां आपुरबायेन रोसल्यान ताची मोगाची रोस ना आमी ताणे आमकां दोर एकल्याक आपल्या हाताचेर कांतयलोली आसात दोर एक आमचो केंस लेगून देवान मेजलोलो आसा कित्याक
ताका आमची काळजी आनी हुस्को आसा. तो आमचो उदीक मोग कोत्ता. ह्या देवाच्या मीत मेर नासलोल्या मोगा खातीर आमी देवाक सदांच दिनवासूंक फावो. मोगाचे न्हू हे वेळा देवाक आमी दिनवास दिवया. जेजू, तूं आमचे पासत लांबीक जालोय आनी आमच्या पातकांची शिक्षा तुवें आपल्याचेर घेतली. हो तुजो त्याग आमचे पासत आमी कदींच विसरची ना. ह्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. जेजू, तूं सदांच आमकां बरें करूंक शिकयता. तुजी कृपा आनी महिमा आमचेर सदांच घालताय म्हूण आमी तुका दिनवास दिता. पवित्र आत्म्याची फळां मोग, कुशालकाय, शांती, सोसणीकाय, लांबीकाय, बरेपण, विश्वासीपण, सोजमून घेवप, हीं सगळीं बरीं फळां जेजू तूं आमकां आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक ती वांटाय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. दर एक आमचे जिविताचे घोडयेक आमी जेजूक दिनवासूंक फावो. ताचें उदार मोगा पासत दिनवासनेच्या मनान आमी गीत गावया. बापा तुका आर्गां दिता. E3, पेज 77. सोबीत सुंदर फुला पासून विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता मळबा वेल्या शोण्या पासून दोर्या दोले मासले काती बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता सूर्या चंद्रा तारा पासून वार्या पावसा विजा काती बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता चोरी नदी दोर्या पासून फातरां कळपा दोंगरा काती बापा तुका
Argadita Tuja Moga Gayon Kurata Bapaduka Argadita Tuja Moga Gayon Kurata Amcha Kana pinya pasun Nesna gora shalakati Bapaduka hargadita Tuja moga gayon kurta Bapaduka Argadita Tuja moga gayon kurta Kuri hatmya karja pasun Sandhya guna bola kati Bapaduka Argadita Tuja moga gayon kurta Bapaduka Argadita Tuja moga gayon kurta मुन्नेच्या पुस्तकांत 22:30-5 अशें आमकां मेळटा देवाचें दोरेक उतोर निर्भेल ताका शरणां येतोल्यांक तो एक दाल देवाचें उतोर आमचें जिवीत चलोवंक आमकां एक व्हडलें हातयार तेंच देवाचें उतोर आमी चीत दिवन आयकुया सगळीं उबी रावया उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप 22:11-7-10 उजवाड कितलो मनवाल सुर्याक पळोवंक कितलें बरें दिसता तुजी सगळीं वर्सां तूं दादोसपणान जिये पूण काळकाचे दीस चड आसतले म्हणून तूं उगडास दवर कित्याक शेवटाक तुका पोळकेपण रावता तरणाट्या तुज्या तरणाटपणार कुशाल बरी जिये आनी तुजे तोरणे पिरायेर तुजें काळीज कुशालकायेन उल्लासूं तुज्या काळजाच्या अंत्रेका पोरमोणे जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शार्ती पावय पूण ह्या सगळ्या कोन्या पासत देव तुका नितीक उबो कोतलो म्हूण लोकशान दवर तुज्या काळजांतलो उस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर तोरी तरणाटपण काळ्या केंसांची पिराय पोलकी बोडाय देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार देवाच्या उतराक तळो नियाळ करूया प्रितीच्यानो जेकोबाचे चिटीन 22:4-14 अशें आमकां मेळटा
फाल्यां कितें जातलें तें तुमी कांयच नकळो. तुमचें जिवीत म्हणल्यार कितें? तें दोवा सारकें. थोडो वेळ दो दिश्टी पडटा आनी उपरांत नाच जाता. जिवीत आमचें न्ही म्हणूंक येता एक मोलादीक, पूण केन्ना? जेन्ना मनीस हे संवसारांतलो अंतरता तेन्ना आमी त्या मनशाचो उगडास करता आनी दुखी जाता. आनीक एक भाशेन जिवीत म्हणल्यार पोलकेपणाचें पोलकेपण. दीस आयले गेले. एक म्हणणी आसा, हूंय गेलोलो हूंय ना, कितें हाडलां कांय ना, ओर्त नासलोलें. तोरी पूण आदले कॉररान उपदेशक पुस्तकान देवाचें उतर आमी नियाळ केल्यार आमकां अशें सांगता. आमच्या रोसणाराचो आमी पयलो उगडास करूंक जाय. हे आमच्या सोतल्या जिवितान देवाचेर बावाट दवरूंक आनी देवान दिल्लीं देणी दाणां तीं भोगूंक आनी ल्हान ल्हान जिविताच्या संतोशांनी खुशाल जावंक शिडकायता. जेन्ना आमचें जिवीत तोन्नी पिरायेर आसतना तेन्ना देवाक आमकां हो संदेश दिता. देव आमकां हो संदेश दिता, तुमी उसक्या मेकळीं जिवंक नाकात. पूण ते तोन्नी पिरायेर एक वेळ आसता, तो वेळ आमच्या जिविताचे बरे निर्णय घेवंक फावो. आनीक एक उपदेश पुस्तकांतले आमकां संदेश दिता. आमचे मातार पिरायेर येवचे पयलीं जेन्ना आमचे दांत पडून उणे जायत वेतात, दोळ्यांची वीज कमी जावचे आदीं आनी कुडीची गोठाय ओसको जावचे पयलीं आमी सर्वेस्परा देवाचो उगडास करूंक जाय. तोन्नी पिरायेर आसतना तो मोलादीक वेळ आमच्या रोसणाराक दिवंक फावो. सोलोमोन राजाची खबर आमकां आदले कॉररांत मेळटा. तो जिविताचो सोर अशें करता. आमचें जिवीत तीन भागांनी आसा. जिवीत म्हणल्यार एक प्रेजेंटेशन, दाखोवण. तें आयकूंक आनी पाळूंक गरजेचें. त्या नाटकुल्यान आमी कलाकार आनी संवसार एक माची वो स्टेज. आनी देवान आमकां बरोवन दिल्या त्या नाटकुल्यांक आमी एक्टींग करूं. देवान सांगलां ते पोरमोणें एक दीस आमची धूळ आनी माती जातली आनी आमचो आत्मो परतून देवा सोशी वेतलो. हे सगलें पोलकेपणाचें पोलकेपण. मरण आनी रोचना देवानूच ही जिविताची नाटकुली बरोवन दवरला. हे वेळार आमी सगळीं गायन करुया तुझे वते नांवांक.
Q13, page 172. Sorvis pora deva mogar bapam cha tuja nava torai tuja nava moima pavo sasna sasna जिवितांत मागणे गरजेचे. खंयच्याय वेळार आनी खंयचेय परिस्थितीन मागण्यांतल्यान देवाचो आमकां आदार आनी आशिर्वाद फावो जाता. हेच मनान आमची थोडी मागणी जेजू फुडें दवरुया. मागण्याचो जबाब: सोर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. सोगली परत एकदा म्हणूया: सोर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियेतना देवाची भुरगीं कशीं आमी? देव आमचो रोजणार आनी सांबाळणार हें सदांकाल सासनाक आमच्या मनांत उरोवंक देवाचो आदार आमकां मागूया. जबाब: सोर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. तोन्नी पिरायेर जिवितांत जायते वायट येवजण्यो येतात आनी ताळणेंत पडटात. संवसारी कुशालकाय आपणावूंक देवाक पयस करतात. असल्या तरणाटी भुरग्यां पासत देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडूं दी म्हूण मागूया. जबाब: सोर्गीच्या बापा,
तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐकून घे. आमच्या जिवितांत म्हातारे पिरायेर न्हय, पूण तोन्ने पिरायेर आसतना देवाक पयलो जागो दिवंक आनी एकामेकाक समजून हे संवसारांत बरें जिवीत जोडूंक देवा लागीं मागुया. सबाब स्वर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी ऐकून घे. आमच्या गोंयच्या फुडारी राजकारभार चलयतल्यांनी देवाच्या उजवाडान समाजाचे उदरगतीची पावलां मारूंक आनी देवान दिल्ली श्रीश्रीचो बरो सांबाळ करूंक तांकां कृपा मागुया. जबाब स्वर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी ऐकून घे. सगळीं दिंबी घालुया आनी जेजून शिकयले मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताणलेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.